की तुमकां खबर आसा देवकी कृष्णाच्या देवळान फाटले 2 दीस जाले आतां चिखल जाल्लो आणि चिखल जावन हे देवूळ पळयल्यार हे फक्त एकूच देवकी कृष्णाचे देवूळ अशें ना, हांगा आनी खूब वेगळी वेगळी देवळां आसा। तर आयज आमी पळोवया की हांगा खंयची देवळां आसा आणि त्यांचो इतिहास आणि त्या देवळांनी कसले कसले उत्सव जाता तेच्या बद्दल आमी जाणून घेवया। आयज आमच्या बरोबर आसा देवळाचे पुजारी श्री सिद्धेश आचार्य। तुमचे हांव स्वागत करता हांगा। आणि आमचे पयलीं म्हटल्यार देवकी कृष्णाचे देवूळ जे आसा ते एकूच अशें देवूळ आसा भारतान, जेतून देवकी आणि कृष्ण ल्हानपणांतलो कृष्ण ही दोगांय जाणां वांगडा आसा। म्हटल्यार ह्या देवळाबद्दलचो इतिहास मातसो तुम्ही सांगपाक शकता? नमस्कार। कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। हांव सिद्धेश श्रीनिवास आचार्य ह्या देवस्थानचो पुजारी अर्चक। आता तुम्ही सांगिल्ल्या प्रमाणे देवकी कृष्ण हे देवूळ युनिक म्हणजे अशें खंयच ना। आता थोडे कडेन थंय सावथाक आमच्याच कुळाव्यांनी बांदल्या। हांगा तेन्ना पोर्तुगीज टायमार येवपाक मेळनाशिल्लें न्ही, तेन्ना थोड्यांक थंय हांगाच्यान प्रसाद व्हरून थंय आतां एक थंय बांदिल्ल्या। म्हणजे खंय जाणा एक हेरवट्टा कुमठा थंय एक आसा देवूळ, ताज्या नंतर कारकळ सावथाक थंय एक देवूळ बांदलां, आनी एक सुजीर म्हणून गांव आसा थंय तांच्यांनी देवूळ बांदलां। पुणून युनिक म्हणजे हें देवूळ मूळ हें देवकी कृष्णाचें देवूळ म्हणजे कशें आसा, चोडणां आशिल्लीं सगळीं। ही भुमिका जी आसा हांगाची ही थंयची ग्रामदेवी, आनी हे सगळे देव आसा पळय ते भुमिकेच्या ग्रामान आशिल्ले, चोडण ग्रामान आशिल्ले। आनी चुडामणी अशें ताका म्हणटाले। तेन्ना पोर्तुगीज टायमार कसो जालें, देवूळ मोडपाचें हें जावपाचें, देव मुर्ती मोडपाचें अशें आमचे जेन्ना थंय आशिल्ले तांकां चाहूल लागली। आनी तांच्यांनी मागीर कितें केलें की देव घेवन पळय देव घेवन धांवताले न्ही, थंयच्यान ते मयां गेले। डायरेक्ट माशेलान आयले ना, मयां गेले। मयां खूब वर्सां उरले थंय। कितलीं वर्सां उरले ते म्हणजे हाजेर पुस्तकाचेर आसतलो इतिहास, म्हणजे मयां काही काल उरले। आनी मयां मागीर हें तसो जालो, तांकां लागलो की हांगा आतां पोर्तुगीज पावतले हें करपाक, तेन्ना थंयच्यान हें स्थलांतर माशेलान जालें। आतां माशेलान जालें ताजें कारण म्हणजे कितें आहा, ही सगळीं जी देवळां व्हडलीं व्हडलीं जितलीं आहा पळय ही फोंडा महालान आसा। म्हणजे शिरोडा पासून ते मार्शल हो सगळो फोंडा महाल, अंत्रुज महाल म्हणटा पळय ताका। आनी थंय आमचो संवदनेकार राजा आशिल्लो, त्या संवदनेकार राजाक मातशें आनी हांगा हो महाल म्हणजे तो हिंदूंचो असो आशिल्लो आनी सगळीं देवळां आश्रय हांगा दिलो। आनी तेन्ना कितें आहा, देवळां नाशिल्लीं हांगा। तेन्ना कितें केलें तांकां कळ्ळें तेन्ना न्ही, म्हणजे ते हळू हळू हांगा तांच्यांनी हें करून बांदपाक सुरवात केली। म्हणजे आमच्या हाज्या प्रमाणे पयलीं रवणासाचीं देवळां जाल्लीं अशें म्हणटा। सांगिल्ल्या प्रमाणे देवकी कृष्णाचें आनी कुमकेचें देवूळ चालू आसतालें। आनी ती मुर्त्यो हाडून थंय चौकी आशिल्ली आमची, म्हणजे थंय वडियालें घर अशें कितें म्हणटा तें, थंय आशिल्लीं देवळां म्हणटा तें, म्हणजे मुर्त्यो। मागीर जशें हें जाल्या नंतर खंय प्रतिश्ठापना जालें, मुर्त्यो मागीर बसयल्यो। तेन्ना कशें आशिल्लें, हांगा महाजन आशिल्ले पळय तेन्ना तश्यो हें नाशिल्ल्यो व्हडल्यो, म्हणजे देवळाची हळू हळू जेन्ना पोर्तुगीज मागीर गेले ताच्या नंतर मातशी हळू हळू सुदारणा देवळाची जावपाक लागले। मागीर भायल्यान महाजन येवपाक लागले। पयलीं हांगा कितें आहा, येवपाक मेळनाशिल्लें, पोर्तुगीज आसतना येवपाक मेळनाशिल्लें न्ही हांगा तशेंच। आनी ते थोडे कशे आशिल्ले पोटा पाण्या खातीर पळय खंय गेले थंय थंय उरले। म्हणजे आमच्या गोंयान कशें आसा कोंपुर्मेज म्हणून आसता पळय, पोर्तुगीज हाज्या प्रमाणे कोंपुर्मेज कातार कोंपुर्मेज आसता। आनी ते म्हणजे गोंयान जे कोण आशिल्ले महाजन जाले, आनी भायर जे गेले ते कुळावी जाले। म्हणजे अधिकार सगळो गोंयच्या लोकांक आसता। हाजे वयल्यान एक हें विचारता, महाजन आनी कुळावी फरक कितें? फरक म्हणजे कितें आहा, महाजन तो पोर्तुगीज शब्द, महाजन म्हटला तो, पूण महाजन म्हणजे देवचे आमचे गोंयचे जे कोण आहा पळय म्हणजे रजिस्टर ते महाजन। आनी भायर गेले तांकां कुळावी म्हणलें। म्हणजे ते हांगा येवन तांकां हें मेळना, कितें सांग, आतां तूं देवळान तर रावतलो कमिटीन जाल्यार तांकां तसो रायट ना रावपाक। म्हणजे अशें ते भायर हय हांगाचे म्हणजे थंय वचून रावले न्ही, थंय तांचे जाले। कर्नाटकान रावले, मागीर थंयचे तांचे फोरफादर थंय रावले, तांची भुरगीं थंय जालीं, ते थंयचे जाले न्ही अशें। म्हणून मागीर तांकां कळ्ळें आमचो कुलदेव खंय आसा, हें आसा, ते मागीर येवपाक लागले हांगा। आनी ते मागीर चालू जालें तांची पिढी हांगा येवन। म्हणजे हांगा कशें आसा, देवकी कृष्णाचे पंचायतन पयलीं तुका सांगता, देवकी कृष्ण सगळ्यान हांगा प्रधान, ताज्या नंतर ही भुमिका देवी, ताज्या नंतर लक्ष्मीनारायण कात्यायनी, हे 4 देव आहा न्ही सगळ्या महाजनांक कॉमन। ताज्या नंतर हांगा 4 कुलदेव आसा, एक
लक्ष्मी रवणात गावणवाडा ताका शाणोरोळू म्हणटा, एक लक्ष्मी रवणात पांडवाडा पिशेरोळू म्हणटा, एक दाड साखळ आणि एक मल्लिना, असे हे 4 कुलदेव. आणि हे 4 कुलदेवांक घेऊन देवकी कृष्ण हांगा राविल्लो आसा. आणि देवकी कृष्णांक सगळो हो मान कुलदेवाचो मान तांकां दिल्लो. प्रधान देवकी कृष्ण हांगा जी उत्सव मुर्ती जी आसा पळय ती देवकी कृष्णाचीच आसा. आतां बाकी कडेन थंय तुका एग्जाम्पल दित जाल्यार तूं म्हाळशेक गेले तर सातेरियान म्हाळसा थंय दोगांच्यो उत्सव मुर्ती आसा, दोगांच्यो पालख्यो जाता. रामनाथीचो रामनाथाची उत्सव मुर्ती आसा, लक्ष्मीनारायणाची आसा, सातेरीची आसा, कामाक्षीची आसा. तूं शिरोडाचो रायेश्वराची उत्सव मुर्ती आसा. हांगा तशें ना, हांगा फक्त देवकी कृष्णाचीच उत्सव मुर्ती आसा. जे उत्सव आहा ते देवकी कृष्णाचेच जाता हांगा. आतां आनी एक दुसरें म्हणल्यार तुका सांगचें म्हणल्यार कळपा खातीर मान्य पुनव जाता. ही मान्य पुनव म्हणटा पळय मान्य पौर्णिमा ती कोणाची पिशेरोळूची. पूण उत्सवान रथान बसता कोण कृष्ण, पालखेन देवकी बसता आनी थंय वता. म्हणजे हांगा कसो सगळो मान ताका आसा. म्हणजे आनी आमचे जाणटे अशें सांगताले की देवकी कृष्णांक पांयां पडलो आनी हांगाच्यान बाकीच्या देवांक पांयां पडलो जाल्यार पावता. आनी तूं समज त्याच देवांक पांयां पडलो आनी देवकी कृष्णांक जर पांयां पडलो जाल्यार तें पावन जायना अशें म्हणजे जाणटे आमकां सांगताले ते आमी सांगता. म्हणजे देवकी कृष्णांक सगळो मान दिल्लो आसा. तांकां तसो देवकी कृष्णांक मान आनी तांकां हे कुलदेवाचो हे दिल्लो आसा. आनी हांगा म्हणजे कशें आसा प्रसाद लागता. दोनी रवळनाथांक प्रसाद लागता. आनी हांगा अजुनी गुरवूच पुजा करता दोनी रवळनाथांक. गुरव म्हणल्यार भगत म्हणजे 2 तरेचे गुरव आसा, जैन गुरव आनी वैश्य गुरव. हांगा आसा ते वैश्य गुरव. आमी भगत म्हणटा भगत पळय ते. म्हणजे परंपरा पासून ते थंय आशिल्ले पळय चोडणा थंयच्यान मया गेले, मयेच्यान ते सगळे आयले आनी ते तशा पद्दतीन इवन पयलीं खंय देवस्थान अशें आयकता की भट कोण नाशिल्ले, गुरवूच आशिल्ले. सगळ्या देवांनी गुरवूच आशिल्ले, भट अशें कोण नाशिल्ले. मागीर हळू हळू कराडे भट जाले देवळांत. ताज्या नंतर आमी सारस्वत भट जाले अशें.